काल आमी हांव तुमकां सांगतालो ओल्ड एज होम हांवें ऑलरेडी सांकवाडे आमची 3 कमदाद आसा, मेजर 3 कमदाद, सांकवाडी कमदाद आसा, कोडताली कमदाद आसा आनी केलोसी कमदाद आसा. ह्यो 3 आमकां इतली जमीन आसा आनी ही जमीन म्हाका दिसता असले कसलेय तर आमचे जे जी कमिटी पासत जे काम करता, काम करपाक सोदता तांकां एक आमकां जरी तर आमचे डिपार्टमेंट ती संस्थान जर अपील केलें बाबा तूं आमकां एक जमीन दिवची, 1000, 2000, 5000 तांकां दिवचें. कित्याक जेन्ना ओल्ड एज हांवें फाटीं म्हाका दिसता 6 म्हयने सुमार जाले हांवें सांकवाड कमदारीक एक प्रपोजल धाडला कित्याक ओल्ड एज होम आमकां गरज आसा आमचे कोडताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन. आनी म्हाका एक उमेद आसा ती हाडपाक हाडटलो जाल्यार आमकां कितें जाय, आमकां पयलीं जमीन जाय. गव्हर्मेंट आमकां जाय तो सपोर्ट करपाक शकता, पूण जेन्ना जमीन तर मेवली जाल्यार आमकां इजी पण जातलें आमकां ही कसलो आमचो प्रोजेक्ट प्रपोजल आमकां मांडपाक. हांवें ऑलरेडी सांकवाड कमदादीक एक प्रपोजल धाडलो आसा, आमकां एक 4 ते 5,000 स्क्वेअर मिटर दी कितें ओल्ड एजीक. आतां तेणी ते मिटिंगेक घालून तो प्रपोजल ते मिटिंगेक घातले, तो प्रपोजल मागीर पास करून मागीर बाकीचो प्रोसेस आसा तो म्हणून उपरांत. पूण हांव म्हाका जो एक रिक्वेस्ट जावं कोडताली सांकवाडे आनी केलोसी कमदादी कडेन तुमी जाता जाल्यार ते कोण विलिंगली कोण आपूण रिक्वेस्ट करता मागता खंयचे संस्था जाल्यार तो तांकां दिवचो. कित्याक की आमची कमिटी पासत लोकां पासत हें काम करपाक आमची कमिटी आसा आनी ही संस्था हांव सांगपाचें म्हणल्यार म्हजे लागीं देखून जायती संस्था आसा, जावं आमची कोडताली घालून कोडताली फार्मर्स आसा, कोडताली विलेज स्पोर्ट्स क्लब आसा, कोडताली कला केंद्र आसा, कोडताली मार्केटींग कॉपरेटीव सोसायटी आसा, कोडताली कला केंद्र. मागीर हांवें हालींच 2 सोसायटी घडल्या, गोवा डेअरी कॉपरेटीव सोसायटी घडल्या, मागीर आमची फिशरीज कॉपरेटीव सोसायटी घडल्या. अशी तर संस्था आमकां आमकां लुगार मेळना. जेन्ना आमकां कितें तर काम करतलो जाल्यार आमकां प्लेस जाय. अशें तर आमकां कमदादीन जर हेल्प केलो अशें कम्युनिटीक जर ताका एक 500 स्क्वेअर मिटर वा 1000 स्क्वेअर मिटर अशें दिलो जाल्यार आमकां ती एक्टिविटी करूंक मेळटा. ताका लागून म्हाकाय म्हजो एक कितें प्रपोजल आसा तें हांव कमदादीक घालतलो आनी ताका बाबा आमकां असो आमकां आमचे कम्युनिटी पासून आमकां काम करपाक जाय. ताका लागून आमची संस्था घडलेली आसा, तुमी दिवपाक जाय. For good cause, good cause. जेन्ना आमी रिक्वेस्ट करता पर्सनल बेनिफिटाक लागून लोकांक लागून की आमकां आमकां जाय ते आयडेंटिफाय करपाक जाय प्लेस, आमकां प्लेस जाय, प्लेसीक लागून जायतो प्रॉब्लम जाल्लो आसा. Thank you.